गोंयचे खाद्य संस्कृतीचें एक आंग म्हळ्यार पेज. पूण पेजेक आतां कोण वालोर दिनात. पेज जेवप म्हळ्यार दळदिरेपणाची लक्षणां अशें समजतात. पूण पेजे इतली घटाय दिवपी आनी पोटाक शेळ दिवपी दुसरी वस्त ना. पेजे कडेन जायत्यो यादी घुस्पून आसात. एक याद आईची. आमगेर आई तपल्यान पेज रांदताली. थोखणाचें तांब्याचें तपलें. आई रान्नी कडलो गोबर घेताली, तो भिजयताली आनी ताचो लेप तपल्याक लायताली. मागीर तपल्यात उदक घालून रान्नीर दवरताली. आदन खतखतलें काय तातूंत उकडे तांदूळ धुवन घालताली. मागीर पेज शिजताली. आई अदीं मदीं रान्नींतलो उजो सारताली. रान्नीर पेज बरी फुलार शिजून येताली. दुसरी याद आसा ती म्हजे मांयची, कोडीबाग कारवारची. म्हजी मांय बुडकुलो रान्नीर दवरून पेज शिजूंक घालताली आनी ती शेजरा कोणागेरूय वताली, नाजाल्यार कोणूय तिका आपोवन तरी व्हरताले. घराचीं दारां उक्तींच. मागीलदारच्यान एकाद्री शेजान भितर सरताली. ती पळयताली म्हजी मांय जाग्यार ना. मागीर तिजें लक्ष रान्नीचेर वतालें. उजो भायर येवन पालवल्लो आसतालो. ती उजो सारताली. नळी घेवन फूंक मारताली. उजो सारको पेटोवन ती वताली. म्हाका ह्या बायलांचें इस्तिमसांव दिसतालें. कितले सहजतायेन कोणें सांगले बगर ती एकामेकांक मदत करतालीं. कोडीबाग पेजे वांगडा तोंडाक लावंक कसली ना कसली भाजी करतात. ती भाजी खूब्ब रुचीक. आनी ती रुचीक कित्याक जावची ना? कित्याक तांचे प्रत्येक भाजये भितर तिसऱ्यो घाल्ल्यो आसता. तिसऱ्यो मेळ्ळ्यो ना जाल्यार सुकयल्लीं कालवां भाजून ती सोय, मीठ, मिरसांगे वांगडा वांटून ताजी चटणी करतात. केन्नाय सुकी सुंगटां भाजून तातूंत कांदो बारीक चिरून घालून इल्ली सोय उडोवन ती कालोवन ताच्या तोंडाक करतात. कांयच ना जाल्यार भाजिल्ल्या सुक्या बांगड्याचो भाजिल्ले कपे आनी पेजे वांगडा भाजिल्ल्या सुक्या दोडयाऱ्याचे कपे म्हळ्यार अमृत. पावसांत तिसऱ्यो मेळनात. गिमांत थंय भरपूर तिसऱ्याचें पीक येतालें. तेन्ना कोडीबागचीं सगळीं बायलां उदकांत देवन तिसऱ्यो पुंजावन हाडटालीं. त्यो कल्लावन ताजीं मांसां सुकयतालीं. तिसऱ्यो कल्लायतना तांचें उदक पडटा तें गाळून घेवन तें आटोवन बाटली भरून दवरतालीं. आतांचे भाशेंत ताका तिसऱ्याचें सॉस म्हणूंक हरकत ना. पावसांत भाजयो मेळटात, त्यो कांदो, सोय, सुकी मिरसांग घालून शिजोवप, तातूंत एक कुलेर तिसऱ्याचो अर्क घालप, जाली भाजी रुचीक. ती झिनतबीन नफिजाचे मस्कत रावपी जावयल्या कडेन लग्न करून दिल्लें. रफिकान आपले शिकप पुराय जातकच बापायचें हॉटेल परत चलोवंक घेतिल्लें. हॉटेलाचेर रफिकाचो जम बसतकच झिनतबीन ताचेंय लग्न करून ताका आपल्याच म्हऱ्यान दवरलो. झिनतबीक मनापासून दिसतालें, इनके पीछे बच्चों को बढ़ाते बढ़ाते मैं बहुत थक गई हूँ. अल्लाह, मेरे तीनों बच्चे अपने अपने घर में खुशहाल है, पर ये उस्मान किस जन्म का बदला लेता है तुम्हीच जाने अल्लाह. तिच्या ह्या उतरांची परत परत याद करून दिवपाची परिस्थिती उस्मानान तिचेर हाडिल्ली. हर्षिताचो नसरिनाचेर जीव. नसरिना वेल्या मोगाक लागूनच मदीं मदीं ताचें मन बिथरतालें. नसरीन दिसूंक सोबीत. ते कोणाय बरोबर पळून वचत हाचोच ताका भंय दिसतालो. बरो आशिल्ल्या वेळार तो ताका कितें कितें हाडटालो आनी आपल्याक सोडून वच्चें ना असो सोपूत घेवंक लायतालो. नसरिनी ताचेर मनापासून मोग करतालें, पूण ताची तकली हुर्र जाली काय तो कोणाकच वळखनासलो. नसरिनाचो बेठोच दुबाव घेवन ताका जाय पाय उलयतालो. केन्ना केन्ना नसरिनाचो तोल सुट्टालो. अशा वेळार तो ताका पेट घालतालो. मेरे को जापा देती, तेरे को तलाक देके छोड़ता देख, जा किसके पीछे जाना है. इतलें करून तो ताका धमकी दितालो. अम्मी को बोला तो देख हाँ क्या करणारा, सच्ची दुसरी औरत लाकी रखूंगा घर में. नसरीन सगळें मुक्काट्यांनी सोंसतालें. हाचो परिणाम भुरग्यांचेर जातालो. भुरगीं बापायक थर्त भियेतालीं, पूण भुरगीं ताचो जीव. तांची अपुरबाय करपाक तो खंयच फाटीं सरनासलो, पूण भुरगींच ताचे कडेन वचूंक तयार जायनासलीं. त्या दिसा कितें जालें, ताणें भुरग्यांक चॉकलेटी हाडल्यो आनी सांगलें, मेरे पास आके पप्पी दे दो फिर चॉकलेट ले लो. सिफा आवय फाटल्यान लिपलें. सुफियान धांवून गेलो, बापाय हातांतली चॉकलेट घेतली आनी आवगी दीदी म्हणत कुडीत वचून बसलो. पूण बापायक पापी दिली ना. उस्मानाची तकली सणसणली. ताणें बायलेचेर फोग काडलो. तुम्ही घर में इतने गडबड करते जी, इसी वास्ते बच्चे तुमना डरते हैं, रडत नसरिनान म्हळें. त्या बरोबर उस्मान रागान खुबलो. ताणें नसरिनान वंटी रापटिलें आनी बडबडतच भायर सरून गेलो. तो वतकर भुरगीं धांवून भायर आयलीं. ती एके वटेन आवयचे दोळे पुसतालीं आनी एके वटेन आपुणूय रडटालीं. तिगांय एकामेकाक वेंग मारून हॉलांतूच पडून रावलीं. थंयच भुरग्यांक न्हीद लागली. बऱ्या वेळान उस्मान बिरयाणीची पॅकेटां घेवन आयलो. भुरग्यांक आवडटा म्हणून चिकन लॉलिपॉपूय हाडलें. ताका असो खुबतकच बरें बरें खावंक घेवन येवपाची संवय आसली. जशें कितें थोड्या वेळा पयलीं आपणें केल्लो खेळ तो विसरूनच वतालो. निचुऱ्या दोळ्यांनी भुरग्यांनी बापायक पळयलो आनी दोळे घट्ट धापून आवयच्या वेंगेंत मुंगरलीं. दुसरे दीस भुरग्यांनी झिनतबीक सगळी गजाल सांगली आनी म्हळें, दादी हमी उश घर में नहीं जानाले, आपके पाशीच लेनाले.
झिनतबीन नातराक वेंगात काडली आनी नसरिनाकय आपोवन घेतलें. त्याच दिसा उस्मान दनपारचो आवयगेर आयलो. झिनतबीक ताचो सामको राग आयिल्लो. तिणें ताचेर 2 थापटां फुलयलीं आनी इत्तिश्ट तापयलो. निमणें सांगलें, जात मेरे घर में फिर से पाँव नहीं रखनारा. मेरे बाय को तलाक देने की धमकी देता है ना तू. अब देख, मैच तेरे को तलाक दिलवा कर बाय का दुसरा निकाह बनाती. इतलो वेळ उग्गी रावन आवयचें उलोवप आयकुपी उस्मानान गरजूनच म्हळें, मेरे बीबी बच्चा है वो, तू क्या तलाक देनारी. मैं लेके जाना रहा उन्हें मेरे घर. क्यों मार मार के उनकी जान निकालने को. मेरे फूल जैसे बच्चे को तेरे डर से बुखार चढ़ा है. इतले उलोवन झिनत बी रावली ना. तिणें हातांत धरून पुताक भायर घालो आनी धडाक्कून दार धापलें. तिणें ताका वशिमरात दिली आनी म्हळें, अपना गंदा मुंह दिखाने को बार बार यहाँ मत आओ. मेरे अम्मी होके मुझे भगाती है और बहू को गोद में बिठा कर रखी है. हाँ हाँ, तुझे भगानारीच मैं. और सुन, वो मेरी बहू नहीं बेटी है. अब उसका दुसरा निकाह बना के सोडणारे मैं. आवयन परत लग्नाची गजाल उलयतकर उस्मान भियेलो. आवय उलयता तशें करता हाचो ताका भंय जालो. तो आवय काकुटेक आयलो. परत अशें करचो ना म्हूण सोपूत दिवंक लागलो. पूण झिनत बी बदली ना. तिणें ताका कसोच घरांत घेतलो ना. असो 2-4 खेपो येवन तो रडून बेकून गेलो. पूण आवय घट्ट रावली. नसरीन लग्ना पयलीं कपडे शिवंक शिकिल्लें. झिनत बीन आपलें मिशीन ताका दिलें आनी लोकांचे कपडे शिवून दिवंक लायले. कशेंय करून नसरिनाक आपल्या पांयार उबें करपाचो तिणें निश्चय केल्लो. 2 म्हयन्यांनी ईद आसलो. घोवाचो मार नसरीन केन्ना विसरिल्लें. ताकाय आतां आपल्या घरा वचपाची उमळशीक लागिल्ली. पूण मांयक कशें सांगप. ईदाक तरी मायन ताका घरांत घेतल्यार पुरो म्हूण तें अल्ला कडेन आर्गां ओंपतालें. उस्मानाकय बायल भुरग्याक मेळपाची उमळशीक लागिल्ली. आवय कडेन परत तोंड फाफुडूंक ताका धीर जायनासलो. तो वास्को गेलो आनी व्हडल्या भावाक ताणें विनवणी केली. म्हयनोभर ताचे जाल्ले वटवटे पळोवन झिनतबीचो जीव पयलींच कळवळिल्लो. तिणें नाझिराची सांगणी रोखडीच मानून घेतली. व्हडा खोशयेन मटण मिठाई घेवन उस्मान आवयगेर आयलो. दुसऱ्या दिसात नसरिनान मायक म्हळें, अम्मी अब मैं मेरे घर जाती. जा, पर ये भी तुम्हाराच घर है, याद रख. वापस तेरे शौहर ने कुछ किया तो सीधा मेरे पास आओगी. ये तेरे ससुराल नहीं, मायकाच समज. हां. उस्मान खऱ्यांनीच बदलिल्लो. बायल भुरग्यांक जीव करतालो. झिनतबीचो हुस्को मातसो कमी जालो. तेन्नाच नफिजा गुरवार म्हणपाचें तांकां कळ्ळें. लग्न जावन 3 वर्सांनी ताका गुरवाजार आयिल्लो. ताची मांय ताका बायटेराक गोंयांत धाडूंक तयार नासली. तिणें झिनतबीकच मस्कत आपयली. दोनूय पुताक उस्मानाचेर लक्ष दवरूंक सांगून ती मस्कत गेल्ली. 6-7